ती हांव गोंयांतल्या सगळ्या पब्लिकाकूय अपील करता, म्हणजे इररिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिक्स, की सगळ्या जाणांनी योगा प्रॅक्टीस करचे. योगा जो आसा हो सगळ्यांच्या खातीर आसा म्हणून, आनी विशेश करून देवस्थान कमिटी हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवचे, पंचायत समिती हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवचे, चर्च समिती हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवचे आनी तांच्यांनी आपल्या लोकां खातीर आपआपल्या ह्या व्हेन्यूंनी तांकां प्रॅक्टीस पयलीं 4 दीस जाय जाल्यार आमची सगळी ऑर्गनायझेशनच्या वतीनूय बी तांकां डेली रुटीन प्रॅक्टीस करपाक सुद्दां, म्हणजे जो योगा ट्रेनर जाय तो योगा ट्रेनर प्रोवायड करता. आज 17 तारीख पयले 3-4 दीस सुद्दां जर योगा शिकपाक जाय आसत जाल्यारूय बी योग शिक्षक फ्री ऑफ कॉस्ट सगळे जाण अवेलेबल करता. त्या खातीर तो योग शिक्षक घेवनूय बी तेंच्यांनी प्रॅक्टीस करची आनी रुटीन तेंच्यांनी मागीर आपलो योगा जो आसा हो चालू दवरचो. हाजी जी लिंक प्रोवायड करतली त्या लिंकाचेर आमी सगळ्या व्हेन्यू म्हणजे सगळ्यां खातीर आपल्या फोटो सहीत तांच्यांनी तो अपलोड करचो, म्हणजे गोंयांत एट अ टायम कितल्या जाणांनी योगा केलो हो आमकां तेच दिसा 12:30 पर्यंत ताचो फिगर हो आमकां लोकांक डिक्लेअर करपाक मेळटलो. आमी रिकॉर्ड ब्रेक करपाक जाय म्हणून हांव लोकांक अपील करता, भुरग्यां पासून व्हडल्या पर्यंत सगळ्या जाणांनी ह्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट करचें, की गोंय राज्यांत इतक्या मोठ्या प्रमाणांत लोकांनी योगा प्रॅक्टीस केलो आनी जाका आमी म्हणटा की फीट इंडिया कॅम्पेनिंगान, फीट गोवा कॅम्पेनिंगात सहभागी जावचे आनी गोंय हें फीट आसा हें दाखोवन दिवपा खातीर आमचो सगळ्यांचो आस्पाव आसचो.